लोकांचो विरोध आसून लेगीत गोंय सरकार सागरमाला आणि जेटी सारकिल्ले हेर प्रकल्प हाडपाक सोदता. हे प्रकल्प उबारून गोंयाक कोळशाचे हब करून षडयंत्र रचपाचो हो यत्न आसा असो आरोप गोवा फॉरवर्डाचो सर्वेसर्वा विजय सरदेसायान केला. गोंयचे सगळे मंत्री आपूण दलाल जावन सरकारी जमिनी लुटपाक उठल्यात. मात जर अशें नासत जाल्यार हो कोळसो प्रकल्प उबारपाक लोकांची समजूत काडून तांकां पटोवन दिवचे असो सल्लो ह्या वेळार विजय सरदेसायान सरकाराक दिला. आनी इतल्यो जेटीज सडनली बांदूंक फुडें सरल्या तातूंत लोकांचो ताजेर कॉन्फिडन्स ना. लोकांक दिसता हें कशें तरी घुसपावन तूं लास्टाक कोळसो धाडटलो. गोंयान एक भ्रम जाला, एक म्हळ्यार इट इज आय थिंक अ बिलीफ. आय एम नॉट इवन सेईंग भ्रम न्ही, म्हाजो चूक जाली, उतर रॉंग वापरलें हांवें. लोकांक अशें दिसता गोंय एक कोल हब करपाक ते फुडें सरतात. सागरमाला, हायवेज जे कितें जाता कोळसो हाडून कर्नाटकांत पावोवपाचें एक षडयंत्र. गोंयचेर षडयंत्र हें चालू आहा. सगळे टावट जाले, मंत्री टावट जाल्या. मंत्री टावट न्ही हे सगळी आमचे राष्ट्राची, आमच्या प्रदेशाची संपत्ती विकूंक काडल्या न्ही. सगळे ब्रोकर जाल्या. सगळे आसा तितले खंयच्यो प्रॉपर्टीज टुरिजमाच्यो उरल्या सांग तूं म्हाका. ब्रिटना उरल्या, अंजुणा उरल्या, खंय उरल्या? मिरामार उरल्या. दवरला कितें? इफ हीज इंटेन्शन्स आर गूड, इफ ही कॅन 100% कन्विन्स दॅम इट इज नॉट फॉर कोल, then you should go ahead and guide the people. You should go to the villages, explain to them